अध्याय 34 डीनाचेर अत्याचार आनी शेकेमितांचो संहार. एक दीस जाकोबाची आनी लेयाची धूव डीना कानान देशाच्या स्त्रियांक भेट दिवंक गेली. त्या देशाच्या अधिपतीच्या हिवीत हामोराच्या पुतान शेकेमान तिचेर दिश्ट घाली. ताणें तिका धरली आनी तिचेर अत्याचार चलयलो. ती चली ताका इतली सुंदर दिसली की तो तिच्या मोगार पडलो आनी तिचें मन जिखूंक ताणें प्रयत्न केलो. आपल्या बापायक हामोराक ताणें म्हळें, ते चलये लागीं म्हाका लग्न करून दी. डीनाचो मानभंग जाल्ली खबर जाकोबाक मेळ्ळी. ताचे पूत शेतांत हिंडाक सरयतले देखून ते पाटीं येसर तो वोगो बसलो. तितल्यार शेकेमाचो बापूय हामोर आयलो आनी ह्या गडिता विशांत उलोवचे खातीर जाकोबाक भायर आपोवन व्हरून गेलो. तेच घडये जाकोबाचे पूत शेतांतावन पाटीं आयले आनी सगळी खबर तांकां मेळ्ळी. ते कळवळले आनी सगळे रागान पेटले. जाकोबाचे धुवेचेर अत्याचार चलोवन शेकेमान इस्रायेलाच्या सगळ्या लोकांक अपमान केल्लो तशें घडोवंक नजो आसलें. हामोर जाकोबाक सांगी लागलो, म्हजो पूत शेकेम तुजे धुवेच्या मोगार पडला. तिचे लागीं लग्न जावंक ताका सोड. आमी एक संधान करया. तुमच्या चलयांक आमकां दिया आनी आमच्या चलयांक तुमकां दितां. अशें आमचे मदें तुमी वस्ती करयेत. हो सगळो गांव तुमचे मुखार आसा. तांतूं खंय जाय थंय वस्ती करा. तुमचो धंदो चलया आनी धनदिरवें पुंजया. उपरांत शेकेमान डीनाच्या बापायक आनी भावांक सांगलें, हो उपकार तुमी म्हाका केल्यार तुमी कितें विचारल्यारी तें दिवंक हांव तयार आसां. तुमकां कसल्यो काणयो जाय म्हूण सांगा. कितली व्हड धोत जाल्यारय विचारा. तुमी विचारलेलें सगळें हांव दितां. ते चलये कडेन लग्न जावंक मात्र सोडा. शेकेमान तांचे भयणी डीनाचो मानभंग केल्लो देखून जाकोबाच्या पुतांनी शेकेमाक आनी ताच्या बापायक सांपडावन घालचे खातीर अशी जाप दिली, सुन्नत करिनातल्या चल्या कडेन आमचे भयणीक लग्न करून दिनाव. अशें करचें आमकां एक नालिसाय. तुमच्या सक्कड दादल्यांची सुन्नत करून तांकां आमचे बरी जावंक तुमी सोडल्यार तुमची सलाह आमी मांडून घेतांव. तशें केल्यार मात्र आमच्या चलयांक तुमकां दिवयेत आनी तुमच्या चलयांक आमी हाडयेत. एकामेका सांगाता जियोवन एकच लोक आमी जावयेत. सुन्नत करूंक तुमी तयार नातल्यार आमच्या चलयांक घेवन हो गांव सोडून वेतलें हांव. हामोराक आनी ताच्या पुता शेकेमाक हें शर्त तितलें व्हड म्हूण दिसलें ना. तरणाटो चलो जाकोबाचे धुवेचेर इतलो मोगार पडुल्लो की कांय गळाय करिनासतना तांणी सांगले प्रमाणें ताणें केलें. तितलेंच न्हय, आपल्या बापायच्या घराण्यांत तोच जावन आसलो प्रधान मनीस. हामोर आनी ताचो पूत शेकेम शहराच्या दारवट्या लागीं गेले आनी शहराच्या लोकां लागीं उलोवन अशें म्हणाले, हे मनीस आमचे इश्ट. ते आमच्या गांवांत वस्ती करून आपलो धंदो चलोवन दित. तांकां जाय पुरतो जागो हांगा आसा. तांच्या चलयां कडेन आमी लग्न जावया आनी आमच्या चलयां कडेन ते लग्न जातले. पूण हे सुन्नत जाल्ले मनीस, तांचे परी आमची सुन्नत केल्यार मात्र ते आमचे मदें जियोंक आनी आमचे सवे एक लोक जावंक कबूल आसात. तांचे बकऱ्यांचें आनी गोरवांचें हिंड आनी सगळें तांचें धनदिरवें आमचें जाता न्हय. देखून तांणी आमचे मदें वस्ती करचे खातीर तांचे शर्त आमी मांडून घेवया. शहराच्या लोकान हामोराचें आनी शेकेमाचें उतर आयकलें आनी सक्कट दादल्यांनी आपणाक सुन्नत करयली. 3 दिसां उपरांत सक्कट दादले मनीस सुन्नतची दुखीन आनिकी कश्टातना जाकोबाचे पूत म्हणजे डीनाचे भाव सिमेयोन
आनी लेवी हातांत तलवारी घेवन कोणाकी कळनासतना शहरा भितर रिगले आनी सक्कड मनशांक तांणी जीवशी मारले. हामोराक आनी ताच्या पुताक तांणी लगाड काडले आनी शेकेमाच्या घरांत आशिल्ल्या डिनाक घेवन चल्ले. तांचो संहार जाल्ल्या उपरांत जाकोबाच्या हेर पुतांनी येवन आपले भयणीक जाल्ले नालिसायेचें फरीकपण घेवचे खातीर सगळें शहर लुटलें. बकरे, गोरवां, गाडवां आनी शहरांत आनी शेतांत हाताक मेळिल्लें सगळें ते व्हरून गेले. तांचें सगळें धनदिरवें तांणी लुटलें, भुरग्यांक आनी बायलांक धरून व्हेलीं आनी घरांत आशिल्लें सक्कड व्हरून गेले. जाकोबान सिमेयोनाक आनी लेवीक म्हळें, म्हाका तुमी कश्टार घालो. आतां ह्या देशाचे निवासी, कानानगार आनी पेरिजीत म्हाका द्वेशितले. म्हजे बगलेक चड मनीस नात. ते सक्कड म्हजे विरोध उठतले आनी म्हाका सोलवूंक पळयतले. हांव आनी म्हजें सगळें घराणें नांच जातलें. पूण ताच्या पुतांनी जाप दिली, आमचे भयणीक एके चेडये परी तांणी कित्याक चलयली?